Like, subscribe, and get notified. आयज आमच्या कोरबावाड्यार हे तळे नितळ करपाचें काम सुरू आसा म्हणजे सुरू करता. तर ते इनॉग्रेशनाक आयज आमचे मदीं आसा आमचे MLA श्री मायकल लोबो, बाकीचे सगळे पंचायत वांगडी, तशेंच हांगा जमलेले सगळे शेतकार भाव आणि प्रेस मिडिया. आमकां गरज आसली खरेंच की हे तळे नितळ जावपाचें, कारण खुबशीं झाडां हांगा वाडलेलीं आसा आनी पावसाचें जेन्ना उदक येता तेन्ना ते शिरकातले आसले. त्या खातीर आयज आमी हे इनिशिएटीव आमच्या MLAन घेतला. तो लोकां खातीर जे शेतकार आसा तेंची शेतां बुडची न्हू, तेंच्यांनी बरे भशेन शेतां आपली करची. आनी खरेंच आमचो MLA आमच्या शेतकारां खातीर सदांच तांकां हेल्प करपाक सदांच फुडें आसता. तशेंच मागीर आमी तांकां आमची मशिनां बी दिता. त्या खातीर मागता सगळ्या शेतकारां कडेन की तुमी फुडें येवन शेतां करची. आनी सगळीं हांगा जमलेले आसा म्हणून हांव चडांत चड तुमकां देव बरें करूं. आयज आमी हांगा जमल्या कित्याक आमचे सरान आमकां JCB अरेंज केला. सगळे नाल्ला आनी जी कालंगुटान सगळी तळी आहा ती सगळी रिसेटलींग करपाक बऱ्यांतल्यान बरी इनिशिएटीव सर घेता वर्साच्या वर्सा. आनी फार्मरांक लागून तो भरपूर कितें आमकां हांगासर करून दिता. तशेंच सरा कडेन ही मागणी आसा एक की तेणी आमकां ट्रॅक्टरूय हांगा एक अरेंज करून दिवचो. कित्याक अशें लोकांचें म्हणणें आहा की ट्रॅक्टराक 500 रुपीज आमी पंचायतीन चार्ज केल्ले आसा एका वराक लागून. सो ते तांकां खंय तरी मातशें सुबेज लागता. सो सरा कडेन ही मागणी आहा की तेणी आपूण आमकां ट्रॅक्टरूय सगळ्या शेतकारांक फ्री करून दिवचो हांगासर. ही तेजे कडेन एक मागणी आहा आमची. कित्याक म्हाज्या वाड्यार शेतकार खूब आसा, पूण जेन्ना शेतकारांनी हें म्हाका सांगलें तेन्नाच आमी हें सराक सांगूंक सोदता. आनी देव बरें करूं. Watch on Herald TV.